बाळक मरियेच्या 908वो दीस. मरी माणसुगेच्या जिविताक आदर्श. मोगाचेनो, आयच्या दिसा आमी मरी माणसुगेच्या जिविताक आदर्श हो विशय नियाळून मरिये बरी आमी कशें देवाक आमच्या नितळ निस्कळ जिणेन मानून ताका महिमा दिव्येत म्हणून नियाळ करूंक जाय. आमचो देव पवित्र आनी त्या पवित्रपणांत ताणें आमकां रचला आनी आमच्या नितळ आनी निस्कळ जिवितान ताका महिमा दिवंक आपोवणें दिला. देवाची भुरगीं जावन ताका बाप म्हूण उलो मारूंक आमी ताची पवित्र आनी नितळ भुरगीं जावचें अवश्य. अशें जियेवंक मरियेक आमकां एक मेलपंक्त जावन ताणें दिल्या. कुटुंबा जिवीत जियेल्ली मरी हें पवित्रपण एक स्त्री आवय पतीन जावन कशें जियेवेत म्हूण तिचे जिणेन आमकां शिकयता. संवसारी आनी कुडीच्या वडण्यांक बली जावन आमी जायते फावटी आमचें पवित्रपण होगडावन घेता. देखून मरिये परी माणसुगेचें जिवीत जियेवन देवाची महिमा आनी व्हडवीक गाजोवंक आमी मागया. आमा पासत विनंती कर बाळक मरिये, क्रिस्ताच्या बासावण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. हे मरिये, तुजे भाग्यवंत कुटुंब आनी कुटुंबांत आसचें पवित्रपण आमकां आदर्श. आमच्या कुटुंबाचेर देवाची धाराळ बेसावां मागून दी. कुटुंबांत मान गौरवाची आनी माणसुगेचें जिणें जियेवंक आमचो कुडी देवाचें मंदीर म्हूण लेखूंक आमचे कुडीक माणसुगेचें नेसन न्हेसोवन कुडीची पवित्रताय राखूंक आमच्या कुडीच्या ओडण्यांचेर स्वनियंत्रण दवरूंक अशें पातकाक कारण जायना जावंक आनी कुटुंबाचो गौरव नाश करच्या सर्व वायट सवयांचेर जैत व्हरूंक आमकां सकत दी. कुटुंबांत संतोशाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. हें आमी मागता तुजे कुशेन जल्मल्या देवपुता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीन. आमेन.